येवकार तुमकां सगळ्यांक आमचे गोवन फॅमिलीन. आयज आमी आसा सेंट एंथनी म्युजियमांत. हो म्युजियम जावन आसा लिस्बन पोर्चुगल शारांत, आनी लिस्बन चर्च सेंट एंथनीची जी आहा ताच्या कुशीकूच पोतांच्यांनी न्यूज म्युजियम उक्तो केल्लो आहा. सो चड गड्डी नाहल्ली जेन्ना आमी ह्या म्युजियमांत गेल्ली, आनी टायमूय तांचो आसना, तुमकां जाय तितलो वगत तुमच्यांनी थंयसर रावन भोवंक जाता. ही जी चर्च तुमी पळयतात ती जावन आसा सेंट एंथनीची मेन चर्च, ज्या जाग्यार सेंट एंथनी जल्मल्लो. आजो ब्लॉग हांवें पयलोय बीन केल्लो आहा, तुमी जरी तर तो पळोवंक ना जाल्यार तुमी तो पळयचो. आनी हें जावन आसा म्युजियमाचें एंट्रन्स कहें, तांचें मेन एट्रॅक्शन कहें. आनी ह्यो ज्यो प्लेटी आनी ट्रीज ज्यो आमी पळयता ती सगळीं जी लोकांनी सांता तोनी लागीं मागलेलें आहा वो तांच्या लागीं आंगयल्लें आहा आनी जें तांकां मेळ्ळां आनी तांची विशेस तांकां ज्यो तांच्यांनी मागलेल्यो पळय त्यो तांच्यो फुलफील जाल्या, वो जें कितें तांच्यांनी मागलेलें तें तांकां मेळ्ळां, तेन्ना तांच्यांनी ती फ्रेम्स त्यो करून थंगासोर बॉलाक लायलेल्यो आहा की आमकां हें पावलें म्हणून, आनी थँक्यू सेंट एंथनी म्हणून. सो आतां आमी भितर सरया सेंट एंथनीच्या म्युजियमांत. आनी हिंगासर तांच्यांनी दाखले हें डायरेक्शन दिल्लें आहा भितर कहें सरचें आनी कितें कात पळय तें, आनी तेच भाशेन हिंगासर दाखयलें हें इन्फॉर्मेशनूय सेंट एंथनीच्या वयर, आनी ही जेन्ना तेंच्यांनी केन्ना बांदून हाडल्या वो कहें कितें केलां आनी कहो तांचो प्लॅन जालो ताचे वयर, आनी तेच बरोबर सेंट एंथनीच्या आख्ख्या जिविता वयर हिंगासर तांच्यांनी आमकां जाणवाय दिलेली आहा. सो वर्सा वर्सा प्रमाणे तो हिंग गेलो, हिंच्या गांवांनी भोंवलो, ताणें कितें केलें, ताजो वावर कहो चल्लो पळय ती सगळीं जरी तर तुमकां जाणवाय जाय जाल्यार तुमी हिंगासर इल्लें इल्लें करून तें वाचूंक जाय. आनी तेच बरोबर आयचो दीस पासून ज्यो मिलाग्री जाता त्याचे वयरी तांच्यांनी तिसोर घुमयल्लें आसा. सो जेन्ना आमी भितर सरता तेन्ना आमकां वय एक स्टॅच्यू दिश्टी पडटा जाचो सेम कॉपी तांच्यांनी बायले वाटेनी दवरलेली आहा. जेन्ना आमी भितर सरच्या आदींच चर्चीन आमकां तो व्हडलो स्टॅच्यू दिसता, आनी हिंगासून म्युजियमान भितर सरच्या आदीं आमकां तो स्टॅच्यू दिश्टी पडटा. सो पोर्चुगलान आमकां खूब हें कॉमन मेळतलें की ते बरें पेंटींग करतात, टायल्स पेंटींग करतात, आनी बरें बरें डिझायन ते करतात. तेच भाशेन देवाचे बीन तशेंच ते भाशेन ते बरें बरें डिझायन करतात. आनी हो एक तांचो बरो डिझायन तांच्यांनी एंट्रन्साकूच घातलेलो आहा जो पळोवपाक एकदम बरो दिसता. सो हो डिझायन जावन आसा सेंट रॅफियल आ लेडी ऑफ कन्सेप्शन अँड सेंट एंथनीचो. सो हो एक बरो तांच्यांनी पेंटींग कहो टायल्सांचो करून फुडल्यान दवरलेलो आसा. आनी मागीर आमी भितर सरता सरता हिंगासर सगळे सेंट एंथनीची चडश्यो तुमकां वस्तू मेळटल्यो, आनी ह्या एग्जिबिशनान तुमकां कांयच पळोवंक मेळचें ना अपार्ट फ्रॉम सेंट एंथनी. सो सादा तोनीचे हिंगासर पिक्चर्स, आदले आदले पिक्चर्स जे हिंगासर तांच्यांनी एकठांय केल्या आनी जे तांच्यांनी पुजान हाडल्या पळय तेंचे सगळे तांच्यांनी इलें इलें करून डिस्प्लेयाक घालून दवरलेले आहा. सो हो एकदम बरो फातोर जो तांच्यांनी काव करून सेंट एंथनीचो फोटो वो सेंट एंथनीची तोकली केल्या आख्खो तो फातराचो. आनी हिंगासर तांच्यांनी मागीर फोटवां वरवीं सांता दोनीची धाकटी इली इली ही एक जाणवाय कही, एक स्टोरी कही तांच्यांनी आमकां सांगल्या. आनी तेच भाशेन हिंगा जितले सेंट एंथनी आमी पळयता वो जितले आमी सांता दोन हिंगासर पळयता ते सगळे तेंच्यांनी सांगलां की तांच्यांनी सोदून सोदून हाडले आदले आदले जे आहल्ले वो तांचे पयलेच तेंच्यांनी जेन्ना सांतातून केले तेन्ना ते कहे दिसताले, मागीर तांच्यांनी जेन्ना ते प्रोग्रेस करूंक लागली वो म्हणजे मुखार मुखार जेन्ना ती सुबेज सुबेज सांतातून करूंक लागली तेन्ना ते कहे जाले वो तांचो आकार तांच्यांनी कहो दिलो पळय ते सगळे हिंगासर तांच्यांनी इलें इलें करून दाखयलेले आहा. दुसरे दुसरे भाशेचे सांतातून आमकां हिंगासर ह्या जाग्यार पळोवपाक मेळतात. जरी तर तुमी ह्या जाग्यार येशात आनी सांतातून घेवंक सोदशात जाल्यार तुमकां चर्चींनी बरे बरे सांतातून दिसर मेळतात. सो हें जावन आसा
दुसरो पार्ट सेंट एंथनी चो जी फोरी काणी तांची आनी द फायव मार्टर्सांची ऑफ मोरोको. सो आख्खी तांच्यांनी स्टोरी ह्या बुक्सांनी बरयल्ली आहा, जावं जी आमचो बायबल आसा पळय तोच तेंच्यांनी हिंगासो सेंट एंथनीची आख्खी लायफाची स्टोरी बरयल्ली आहा. ताणें कितल्यो मिलाग्री केल्यो व ताणें कितें काम केलें व ताणें ताचो वावर कहो केलो ताचे वयर सगळी जाणवाय त्या बुक्सांनी बरयलोली आहा. सो हिंगासर आमकां थोडे थोडे पिक्चर्स पळोवपाक मेळटा व ताचे यूज केल्ल्यो वस्तू, ज्यो वस्तू ताणें यूज केल्या व वस्तू तो यूज करतालो पळय त्योय तांच्यांनी हिंगासर दाखयलेल्यो आमकां आहात. खूब आदले आदले टायमाचे फ्लॅग्स जावं तांचे मॅपां व तांचे स्टोरीज आमकां मेळटा आनी तेच भाशेन हिंगासर तांच्यांनी एक दाखवलीशी टच स्क्रिनाची टी व्ही दवरलेली आहा, जाचेर तुमी ताची वयर जायती जाणवाय घेवंक शकता. जरी तर तुमकां जाणा जावपाक जाय दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्यांचेर तो गेलो, हिंचोर ताणें ट्रॅव्हल केलें, ताची हिंचोर ताणें शिकोवण दिली व ताची मिशिनरीज हिंच्या हिंच्या गांवांत जाल्यो पळय त्यो सगळ्यो तुमकां हिंगासर इन्फॉर्मेशन मेळटा. तेच भाशेन हिंगासर हांवें गोंया वयर मातशी इन्फॉर्मेशन काडपाक केली. हांवें म्हणलें पळोवया कितें ती दाखयता ती आमच्या गोंया वयर आनी हे स्क्रीन वो व्हिडियो तांच्यांनी आमकां दाखयलो. हें जावन आसा सांत आंतोनीचें फेस्त जें जाता आमच्या गोंयच्या शारांत. सेंट एंथनी ते तिसोर डॉक्टर ऑफ द चर्चूय बीन म्हणून जाणात आनी तिसोर वचून आमकां गोमलें की सांत आंतोन एक्चुली थिंगासोर दोतोरूय बीन हाल्लो म्हणून आनी ते दोतोराचें तो कोत्तालो आनी ताजे ताजे कुशीक जायतो लोक येतालो आनी जायते लोकांक भलायकी फावो जाताली. आमी आमच्या गोंयान म्हणटा कितें शेणलें केलें जाल्यार सांत आंतोनीक सांगया आनी ती वस्त आमकां मेळतली, पूण हिंगासोर ती म्हणटात सांत आंतोनीची सांतातून फकत शेणलेल्यो वस्तूच न्ही पूण एक व्हडलो दोतोरी हाल्लो आनी ताच्या लागीं जरी तर तुमी बरी भलायकी मागशात जाल्यार ती तुमकां फावो जाता. सो हे आनीक एक आमकां एक पिक्चर मेळ्ळें बरें टायल्सांनी केल्लें, ताच्या भायर आनीक जायती पेंटिंग्सूय आहा जी ताणी केल्या आनी आमकां हिंगासर पळोवपाक दवरल्या. सो हिंगासर तांचे सगळ्या फोटवां सोंकलां व तांच्या पेंटिंगां सोंकलां, धाकटे धाकटुले अशे हे नोट्स के हे तांच्यांनी बरयल्ले आहा, ताची मातशी ही हिस्ट्री कही तांच्यांनी दिलेली आहा. सो तुमी जरी तर सेंट एंथनी वयर आनीक जायत्यो वस्तू जाणा जावंक सोदतात जाल्यार तुमी हिंगासर येवचें आनी थोडोसो वेळ तुमचो सारचो आनी वाचचें हिंगासर कितें बरयल्लें आहा पळय तें. आनी हे सगळे जे आर्ट दिसता ते थोडे थोडे आर्ट्स धाकट्या भुरग्यांनी बीन केल्ले आहा, जे कार्विंग करता जेंची फॅमिलीन कार्विंग्स करतात पळय ती धाकटी धाकटी भुरगीं, तांकां जे हे ती इमॅजीन करतात सेंट एंथनी कहो आनी कहो दिसता आनी कहो दिसतलो पळय ते, आनी ती ते भाशेन धाकटुले धाकटुले अशे हे तांचे मोगान कार्विंग्स करून दाखयतात. सो तांच्यांनी सगळें ताजे हे कलेक्शन हिंगासर धाकटुले ह्या शेल्फांनी कहें बऱ्यो लायटी घालून दवरलेले आहा. सो ते आमकां फोटो पळोवपाक क्लियरली दिसती पडटा. सो हिंचोरी तुमी वेशात जाल्यार अहो एक धाकटुलो हो बोर्ड कहो आसता जाचे वयर तांच्यांनी ताचे सांतांतोनी वयर जायती आमकां जाणवाय दिलेली आहा. सो हिंगासर आमकां जायती ही कोपां व प्लेटी दिसती पडटा जाचे वयर चडशे सांतांतोनीक थँक्यू म्हणलेले आहा व सांतांतोनीन कितें केलां ताका लागून ताका आर्गां दिल्लीं आहा. आनी थोड्यो भो हिंगासर उतरांय तांच्यांनी बरोवन घातलेली आहा.
तेच भाशेन हिंगासरी तांच्यांनी बरीं हें केल्लीं आहात. तीं आमी घरचेन गेलीं म्हणटच आमी आज मेन तकलेक लायतात तें ते भाशेन तें थंयसर आहा. घडये भितर सरताना तो लोक थिंगासर ते हें करून आज मेन दाला वयल्यान दवरून घडये लायतालो आसतलो. तेच भाशेन जायती नवी नवी भाशेची वस्तू आमकां हिंगासर पळोवपाक मेळटा. हें जावन आसा सांतातोनीचें कोंत जें आमकां पळोवपाक मेवलें. आनी त्या जाग्यार वेशात जाल्यार स्पेशल थिंगासर कोंतां मेवता. सेंट एंथनीची सांतातोनीची कोंतां मेवतात. तांचे स्पेशल तेर्स आसतात. तेंची मागणी तेजी रोजारां आमकां मेवतात. हिंगासर थोडी थोडी सेंट एंथनीच्यो वयर वस्तू तांच्यांनी करून दवरलेल्यो आहा ज्यो आमकां पळोवपाक मेवता. हिंगासर थोड्यो वो मॅडल्सूय आहात. आदल्यो आदल्यो देखून मॅडली तांच्यांनी दवरलेल्यो आहात. पळोवपाक जरी तर आमी सारकी डिटेलान वचत जाल्यार आमकां एक वद्दोहो दीस तरी लागता हिंगासर. चर्च भोंवता आनी म्युजियम आमी पळयता म्हणल्यार हिंगासर डिफरंट डिफरंट दुसरे दुसरे भाशेच्या तोंडाचे सेंट एंथनी तांच्यांनी करून दवरलेले आहा. आनी जे तांच्यांनी करूंक ना तांकां मेवल्या पळय ते तांच्यांनी सगळ्यांनी हाडून हिंगासर दवरलेले आहा. आमी बीन हिंगासान सेंट एंथनी हाडला. आमचो जेन्ना आमी कितें पोर्चुगलाक सावन आमी कितें हाडला पळय तो टोर दाखयतली वो ब्लॉग करतली पळय तेन्ना आमी तुमकांय दाखयतली की आमी पोर्चुगलाक सावन सेंट एंथनी हाडलेलो आहा म्हणून. हिंगासर जो लोक राहता तो सांतातोनीक खूब मानता. आनी ती म्हणटात की जुनाचे 13 तारखेर जेन्ना सांतातोनीचें फेस्त जाता तेन्ना 3 दीस पासून ती म्हणटात सेलेब्रेशन ती करतात. आनी नॉनस्टॉप दिसाचें तेंच रातचें तेंचें सेलेब्रेशन चालूच आसता. म्हणटच हें एक खूब व्हडलें तांकां फेस्त कहें आसता. जें आमकां गोंयान आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियराचें खूब व्हडलें फेस्त कहें आसता तें तांकां हिंगासर लिस्बन शारान सांतातोनीचें फेस्त म्हणटा पळय तें खूब व्हडलें फेस्त म्हणटात. तेच भाशेन जायतो लोक हिंगासर काजाराकूय लागून मागूंक येतात. बरे घोव वो बऱ्यो बायलो फावो जावं म्हणून मागतात. आनी जेन्ना तांकां तांची जें कितें मागलेलें आहा पळय तें तांकां फावो जाता तेन्ना ती प्लेटी वो ट्रेनचेर बरोवन थँक्यू म्हणून सेंट एंथनी ती तांकां दितात. तेच भाशेन हिंगासर ब्रेड आसात. हे ब्रेड ह्याच चर्चीन तुमकां मेवतात. हे खूब हार्ड ब्रेड. ते कितलीं वर्सां तुमी दवरात ते ब्रेड पिड्यार जायनात. आनी म्हणटात की फेस्ताच्या जेन्ना फेस्त आसता सांतातोनीचें 13 तारखेर जुनाच्या त्या दिसा घरच्या सगळ्या जाणांनी बसूंक जाय एकठांय. आनी घरच्या वडिलान पयलीं खावंक जाय. आनी तोच पांव एकूच पांव सगळ्यांक वांटून दिवंक जाय. आनी सगळीं तीं बसतात आनी वांटून खातात. आनी ते भाशेन तांचो वो एक रिच्युअल कहो ती मानतात आनी ती पाडटात. आनी हिंगासर तांच्यांनी व्हडले बॅनर्सूय करून दवरलेले आहा. खूब आदले बॅनर कहे ते दिसतात. मिरेकल ऑफ द कट फूट म्हणून हिंगासर बरयल्ले आहा. आनी आनीकूय एक पेंटींग हाडलें जेन्ना आमी भायर सरता. हे लास्टाक जेन्ना आमी थिंगासान भायर सरता तेन्ना थिंगासर पेंटींग्स आहा. हे सगळें आतां तांच्यांनी जो सेंट एंथनीचो स्टेच्यू आमी पळयता तो फातरान तांणी करून दवरला. आनी इतलो तो पळोवपाक बरो दिसता. आनी खूब व्हडलो तो हायटीनूय बीन. आनी हिंगासर येवन एक खूब बरो अनुभव आमकां फावो जाता. जरी तर तुमी सेंट एंथनीक मानतात वो
ताजे वयर आनी तुमी जाणा जावंक सोदता जाल्यार हो ह्या म्युजियमान तुमी येवची आनी हाजे वयर आनीक जाणवाय घेवची. ही जाण आसा सेंट एंथनीची डॉक्युमेंट्स शिर्दां जी तांच्यांनी आजून पासून फोटो कॉपी करून सांबाळून दवरलेली आहा. आनी तेच भाशेन तांच्यांनी ती थोडे वो कितें आहा पळय ते इंग्लीश भाशेनूय ट्रान्सलेट करून दवरलेले आहा, कित्याक दुसऱ्या दुसऱ्या गांवचो लोक हिंगासूर येता आनी ते जाणा जावंक सोदता म्हणटच तांकांय बीन अंडरस्टँड जाता ते तांच्यांनी वो जाणा जातात पळय ते तांच्यांनी तांकांय बीन शिकोवन दिल्ली आहा. सो जरी तो तुमकां वो आमचो आयचो व्लॉग लायक जाला जाल्यार प्लीज आमच्या व्लॉगाक लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करात आनी तुमचो सपोर्ट करात. आनी जो आमचो व्लॉग आयल्लो आहा ताका तुमी इतले व्यू दिले आनी इतले लायक्स दिले ताका लागून तुमकां चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.